public notice of jetties on all coastline. आज जे हे चलता 12 तारखेर 12th September there was one notice by the tourism department where it says regarding the state of Goa has one vast coastline and inland which is currently being utilized for material movement and public transportation. आयचे जे आमचे फिशरमॅन भाव आसात ते तेंचेर पळयात आता अन्याय जाल्लो आसा. आता जे tourism department already started demarcating on these issues which regarding to put a private jetty. The notice has already been published. Also TCP, the amendment to Goa Land Development and Building Construction Regulation 2010 तो ही आली जी आयचो सरकार वो सगळे मुद्दे they want to divert the issue. हे चलता आमचे जे हे चलताले जे 8 फॅक्टर्स जे गेल्यात आणि तितूंच they want to divert people's attention. This is of the public. वो विषय कसलो पॉलिटिकल न्हू पूण आमी जे आयज प्रेस घेता हे लोकां पासून to aware people what the government is doing about it. My colleague Elvis will explain in detail what are the जे कितें वायट आसा ते he will in detail is explain in detail. जायत आतां सरकारान आमचे जे आतां 8 जाण कालूच आमचे आमदार काँग्रेसीचे बीजेपीन गेल्या तेमी म्हणलें आमी गोंया लोकां पासत गोंयकारां पासत गेल्या म्हणून आनी हांव मागता तांचे कडेन की टू मेक शुअर दीस वॉटेवर ही जे अन्याय जाता तेजेर तेमी एक्शन घेवचें पळया इफ दे आर गोइंग टू सपोर्ट दीस इश्यूज and be with the people of Goa. I will just ask Ramiro to. हांव एक जेटी पॉलिसी उलयतां. ही जी जेटी पॉलिसी आतां 12 सप्टेंबराक जी इश्यू केल्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अंडर टुरिजम डिपार्टमेंट ही एक कॅमोफ्लाज केल्या तेणी. एक जेटी नवो जेटी येवपाचें आहा म्हणून गोंयांत आमकां 2016-17 खबर आहा आणि they were under सागरमाला प्रोजेक्ट. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो जो सागरमाला प्रोजेक्ट आहा तेच्या अंडर त्यो जेटी येवपाचे आसल्यो. जेन्ना लोकांनी 2017 बोर्ड करपाक चालू केली की बाबा हे जेटी सागरमाला क्लियरली स्टेट्स दॅट इट इज फॉर एक्सपान्शन ऑफ पोर्ट आणि इंडस्ट्रियल आउटपुट इन्क्रीज करपाक आणि लॉजिस्टिक फॅसिलिटेट करपाक ह्यो जेटी घालता म्हण नवो जेटी. जेन्ना लोकांक कळ्ळें हे सगळे इनडायरेक्टली कोडशा लागून करता म्हूण तेन्ना लोकांनी बोवाळ घातली. जेन्ना लोक अवेर जालो तेन्ना रिसंटली ह्यो 2 नोटिसी जर पळयल्यो जाल्यार गोंयांत नश्ट म्हणजे सत्यानाश फुडें जी पिळगी आसा तांकां आनी हे गोंयांत पळोवपाक मेळचें ना. वो डायरेक्ट एसॉल्ट ऑन एवरीथिंग गोवा इज डायरेक्ट एसॉल्ट ऑन गोंयकारपण म्हणपाक हरकत ना. ह्यो 2 नोटिसी लक्षांत हांव चड करून हाडून दिता पंचायत आनी ग्रामसभा आनी सरपंच जे आसा तांच्या. कित्याक अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जे आतां बीजेपी बदलूंक सोदता म्हणून आयकूंक येता पूण आतां पर्यंत जी आमची घटना आसा त्या घटने प्रमाणे पंचायत राज इन्स्टिट्यूशनाक एक मोठो दर्जो दिल्लो आसा. एट द सेम टायम म्युनिसिपालिटीकूय दर्जो दिल्लो आसा. इतले आसतना एक कोण तरी टुरिझम डिपार्टमेंट ऑफ द गव्हर्नमेंट एक नोटीस काडटा आनी 15 दिसांनी रिप्लाय कर म्हणटा ऑन वेबसायट. 500 वर्ड्स विदिन 500 वर्ड्स रिप्लाय कर म्हणटा. आनी आख्खो किनारो जो आसा आनी सगळ्यो न्हंयो ज्यो आसा त्यो ऑलरेडी हांकां मोठे मोठे कॉर्पोरेट्स मेळ्ळ्या जेट्टी घालपाक. वयता ती जेट्टी घालूंक सोदता ते आनी गोंयचे जी ग्रामसभा गांवांनी पळय जे पावर दिल्ले आसा अंडर द पंचायत राज एक्ट ताचो उल्लेख सुद्दां करूंक ना. हितून ताचो उल्लेख सुद्दां करूंक ना. हाजो इम्पॅक्ट त्या गांवांत कितें आसतलो आनी 15 दिसांनी हे सगळें हो बोवाळ जो चल्ला गोंयांत
कोण डिफेक्ट जाता, कोण हे करता. फक्त आता 6 महिने जाले आमकां दुसरें अशें बरें गव्हर्नन्स काय पळोवपाक मेळना, पूण हळू ह्यो नोटीसी भायर सरल्या ह्यो पळोवपाक मेळ्ळ्या, हाचेर आमचें लक्ष आसा. सेकंड एक नोटीस जी भायर सरल्या ती गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन म्हणून आसा सरकाराच्यो अंडर टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग. ह्यो ते एमेंड करून शेतांनी आता बिल्डिंग्यो उबारपाची परमिशनां दिवपाक ते फुडें सरल्या. एगेन हे ग्रामसभेक चड करून गरजेचें. हांव परत सांगता, हातूंत खंयच्या पार्टयेचो प्रश्न ना, हे तुमच्या लक्षात येवपाक जाय आनी तुमी हे इमिजिएटली ग्रामसभा घेवन ह्याचेर डिस्कशन करचें. कित्याक हे जे रेग्युलेशन आसा ती जर पास जाली, तुमचो आनी तितून कांयच अधिकार आसचो ना. तुमच्या गांवांनी डायरेक्ट शेतांनी बिल्डिंग्यो उबे करतले आनी हेचे खातीर खुबशे शेतांचे जे आता व्यवहार जाल्या. तुम्ही म्हणटाले टेनेंटेड एग्रीकल्चर लँड घेवंक जायना, पूण हांवें फाटीं एकदां मांद्रेचीच केस सांगली. मांद्रे पेडणे तालुक्यात लाखो स्क्वेअर मीटर शेतां हडप केल्ली आसा, मोठे मोठे कॉर्पोरेट्स, आनी मेजॉरिटी ऑफ देम आर फ्रॉम दिल्ली एरियाज. सो हे गोंय नश्ट जातले हातून कांय दुबाव ना. ताणें सांगलां की 30 दिसां भितर खंय हाजेर कॉमेंट्स दिवचे. 30 दिसां भितर ही कितें रेग्युलेशन, हाचो इम्पॅक्ट कितें आसतलो ते ग्रामसभेन कांय इन्फॉर्मेशन ना, पंचायतींनी कांय इन्फॉर्मेशन ना, खंयच्या म्युनिसिपालिटीन कांय इन्फॉर्मेशन दिवंक ना. आनी सरकाराक दिसता ही फक्त दादागिरी, आनी ही दादागिरी आनीक वाडटली. कित्याक आतां तेंचे कडेन स्ट्रेंथ खंय वाडला आनी 8 जाण तांकां एड जाल्या गैरकानुनी. पूण ही दादागिरी जर फुडें गेली जाल्यार आमी तुमकां शिडकायता. दीस वील बी द एंड ऑफ गोवा. ही म्हजी उतरां तुमी सगळ्या ग्रामसभांनी आयकून घेवची ही म्हजी विनंती. काँग्रेस पार्टी जरी ह्या दिसांनी डिस्कशनार आसा बिकॉज ऑफ गद्दारी जी जाल्ली आसा. काँग्रेस पार्टीच्या कांय आमदार जे गेले, गोंयकारांच्या वोटरांच्या फाटीक सुरी घालून जे गेले, हाचे पयलीं गेल्ले म्हणटले लोक, ना म्हणना पयलीं गेल्ले, पूण ह्या खेपेक फरक आसा. ह्या खेपेक देवाचे फाटीन सुरी घालून गेल्ले आसा ते. सो म्हणून चड करून ही गरज आसा की सगळ्यांनी शिडकावणी, हांव शिडकावणी दिता ती आयकुची आनी हाजेर प्रत्येक पंचायतीन हाजेर एक्शन घेवचें. जाता तितले वकिलांक कन्सल्ट बी करून रेडी रावचे. एका वेळार हे ज्युडिशियरी चॅलेंज सुद्दां करूंक पडत, पूण लक्षांत दवरात ही एक मोठी साजिश. 8 जाणांक जे घेतल्या ते सारखे एफर्टलेसली ऑपोजिशन नासतना हे सगळे मुखार वचपाक जाय म्हणून घेतल्या. गोंय काबार करपाक तांकां घेतल्या आनी हे सगळे डायरेक्शन वयल्यान येता. कित्याक सांगता, काल बीजेपीचो प्रेसिडेंट स्वता सांगता, बरें सांगलें तेणें, खरेंच ताका ताचें कौतुक करता हांव. कित्याक ताणें सांगलें की आमकां इच्छा नाशिल्ली म्हणून तांकां घेवपाक, जाल्यार कोणाक इच्छा आशिल्ली. ही आमी स्वतंत्र जाल्या उपरांत ही आमची स्टेट कोणाची गुलामी करपाक हांगा आसा, होय क्वेश्चन आज तुमी गांवांनी डिस्कशनान घेवपाक जाय. आमची इतलीच मागणी की काँग्रेस पार्टी विल डू इट्स बेस्ट. पार्टी उरतली, पार्टीची आयडियोलॉजी इज इंटॅक्ट, पार्टी इज इंटॅक्ट. थोडे गद्दार आयले आनी गेले, इट विल मेक नो डिफरन्स. वी आर व्हेरी क्लियर ऑन दॅट. आमी प्रत्येक गोंयकाराक सांबाळपाचो प्रयत्न करतलेच, कित्याक हें आमकां सगळें खबर आसा कितें चलता ते भितरल्यान. दीस इज अ षडयंत्र. कॉर्पोरेट्स ऑलरेडी उबे जाल्ले आसा. पयलीं जागे हडप करपाक ते उबे जाले, जागे हडप चालूच आसा. SIT म्हणटा ती आतां दे कॅन गो टू सीट नाव, दे कॅन टेक अ बॅक सीट. कित्याक आतां कांय जे आशिल्ले इनवॉल्ड आशिल्ले ते गेले, बीजेपीन गेले. फक्त गोंयकारांनी चतूर रावपाक जाय आनी हें गोंय सांबाळपाक जाय, इतलीच आमची मागणी. See, one notice has come giving only 15 days. This notice is dated 12, so 27 September. And gazette सुद्धा जाऊ ना. This is not even gazetted. And who is tourism department? कोणे अधिकार दिला टुरिझम डिपार्टमेंटाक आपण मालिक म्हणपाक ह्या सगळ्या बिचींचो आणि सगळ्या न्हंयचो? हो कांयच कोण सांगना. ऑफकोर्स दिस विल बी चॅलेंज. कोण सी ते कशे खेळटा त्या लोकां कडेन. पैसे आमचेच टॅक्स पेयराचे हे सगळे करपाक, पण सगळे आयते करून हे कोण येवपाचे आसा आनी कोण ऑलरेडी आयिल्ल्या तेंचे एजंट बी सगळे मुखार सरल्या, ताका आयते करून गांव सगळे नश्ट करून उडोवपाचे हे षडयंत्र. दुसरी नोटीस आयल्या की 29th August. This has given
30 days 30 दिसां भितर आख्खे गोंयचे स्वरूप बदलून उडोवपाचो हो हे आनीक एक षडयंत्र. तुम्ही यू कॅन इमॅजिन शेतांनी बिल्डिंग्यो उब्यो करप लिगली आणि हाजेर कांय इम्पॅक्ट असेसमेंट स्टडी ना, गांवांनी कांय इन्फॉर्मेशन ना, पंचायतीन कांय इन्फॉर्मेशन ना. पंचायत आता निवडून येयल्या नव्यो पंचायतीच्यो. हांव मागता चड करून हे चडशे न्यू आमचे पंच आसा पळय, हांगा आमचो बिल्डिंगचोय सरपंच आसा, हे तुम्ही सगळ्यांनी पावोवचें, गांवांनी सरपंचाक पावोवचें आनी हाजेर स्पेशल मिटिंग्यो घेवच्यो ह्या दोन्ही नोटिसांचेर आनी सरकाराक दारेर धरचो. हे म्हजे सांगपाचें काम हांव करता. हांव म्हजे कडेन आमचे कडेन कितें जाता तें करतलेच आमी, पूण हे सगळ्यांची जबाबदारी हेजेर विरोध करपाक आनी हे गोंय सांबाळपाक.